Amos Pravadacea, Pustaka Velevazo. Vait Solutiat, ani Borete Kurung Mondayat. Oshin Tumi Jietodat, ani Tumi Santatya Pormone, Sorvespor, Dolvaranzo Dev, Koreponi Tumce Sove Astoro. Vaitazo Dres Durat, ani Boreazo Mokurat. Sharacha Darvantya Meet Samara Oso Sorvespor Dolbaranso Dev Suzecha Ullola Zonyashi Goyen Doya Gori Sorvespor Oshe Santa Tumcha Porbanso Handwes Kurta Kantalo Durta Tumcho Dobajik Somati Polon Hang Kushal Zaina Tumi maka hom betoitat tenna, hau tumcho betonyo nakarta. Ani datya motya basrecha yodnache, hau nodor koryan marina. Tumcha gitanchi babad moje soshindi pois kara. Tumcha kinnoryache sondi,
मजा कानार पडूंक दिवं नाका. थांबनासतना वापरल्या वाडा भाशेन जावं तुमचे प्रमाणीकपण. देवाचे उतर हे आमचो सभाग जातलो. प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळे म्हणया, प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे पोचे, सांगता ते आयक. इज्रायला तुजे विरोध रुस्वाद दिता. हांव देव, होय तुजो देव. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंदांतले बोकडे बी म्हाका नाका. सभा प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानापणांतली सगळीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात त्यो मनजाती म्हजोच. मळबावेली सोवणी सगळीं म्हजी वळखीची. जमनीर चलता ते सगळे म्हजे आदीन आसा. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्ला तितलें. हांव कितें बैलांचें मांस खाता वो बोकड्याचें रगत पियेता काय. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारून तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या अंगाचेर कित्याक. तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचून दिताय. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गारांक उबी रावया. आपल्या रचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपल्या उदार खुशेन स्वता उतरां भरली. बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वा परमणी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गादारा प्रांतान दर्याचे पेली तोडी जेजू आयल्या उपरांत देवचार बसतले. समाधींतले भायर सरून आयले. दोग मनीस ताका मेळ्ळे. ते इतले भिरांकूळ आसले की कोणाकूच ते वाटेर वचूंक काडी जायनासले. आनी ते बोग मारूंक लागले. जेजू दाविदाच्या पुता, आमचे सरी तुका कसलें काम आसा. वेळ पावचे आदींच आमकां बडबडावंक आयले कितें. ते आसतले थंय जावन मातसो पेल्यान दुकराचो एक व्हडलो हिम चोरतालो. आनी देवचार जेजू लागी अशें प्रार्थन मागूंक लागले. हांगासरले आमकां भायर काडटाय जाल्यार दुकराच्या हिडान आमकां धाड. आनी ताणें ताका म्हणलें वच. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले. आनी सगळो हिण नेटान वचून कोळसा वयल्यान दोऱ्यान उडकी मारून बुडोवन गेलो. राखणे पळोवन गेले आनी नोकरांक येवन व्हडलोले तें आनी देवचार बसयल्यान कितें जालें तें सगळें ताणी कळीत केलें. हें आयकून नोकरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळून भायर सरून आयलो. आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवा भायर वच म्हूण ताचे लागी मागूंक लागलो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. तिच्या भाव भयणो, आमच्या साद्या सारक्या जिवितांचो अणभव आनी ते म्हणल्यार कोणूय बरेपण वाडटा विस्तारता आमकां तो अदीक आवडटा. आनी जितलो दुसरो बरेपण बरें करता
तितलो आमकां त्या मनशाचे आयकुपूय दिसता ताचे बरोबर जियेवपूय दिसता. आनीच कितें मनशा सवीच न्ही पूण देवाय सवी अशेंच कळटा. आनीच कितें हांच्या पयल्या वाचपार आमकां उगड आसलेला आमोस प्रवचनाच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें पयलींच वडो आमकां सांगता वायट सवी सोडून दियात आनी बरें न्ही करात मौन लावन करात अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्वेश्वर दळबारांचो देव खरेपणी तुमचे सभेंत आसतलो. आनी देवाचे सयत असलेंच जाला जितले फावट इज्रायल परजाक देवाचेर आड गेल्यात देवान परजेक सांगूंक ना तरी पूण आपल्या मोगान ताका वेगयल्यात आपल्या मोगान ताका एकठायल्यात आनी भाशेन आपले बरेपणान तिका बरल्यात. आनी हेच कितें सर्वीस फोर दर एका मनशान करून आमकां उगडास करतात. आमकां जाय देव आमचे सगळें जियेलो आमकां जाय देवाचें आसलें आमी भोगलें जाल्यार आमी बरें करचें जिवनान जर कितें वायट आसा सांगून करचें वो सोडून दिवचें. आनी जो कोण बरेपणान जियेता ताचे सगळें वायटो कर जेवंक जायना हें कितें आमच्या पयलीं आयच्या शुभ वर्तमानांतल्या आमकां मेळ्ळां. गाजारा प्रांतान दर्या पेट केले थोडी जेजू आयल्या उपरांत कितें कळना तें पळयलां. थंयसर देवचार जेजू पळयता जाल्यार ताका म्हणटात जेजू देवाच्या पुता आमचे सरकार कसलें काम आसा वेळ पावचारीच आमकां वळपणावंक आयलें दुसऱ्या उतरांनी आमी नियाळ जाता देवचार बरेंपण पळयता तेन्ना थंयसर रावंक सोदिना देवाचें आसलें आसा थंयसर ते ताच्यान रावंक जायना. आनी ह्या खातीर हे देवचार देवाक जेजू लागीं मागतात हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुखराच्या विणान आमकां धाड आनी जेजू तशेंच ताका करता. पळयत हांव वचात म्हणटा ते भायर सरून गेले दुखरांनी वचून रिगले आनी सगळो तीन नेटान वचून कळसा विल्यान दर्यान उडकी मारून गेलो. बरेपणा वरवीं वायटव्याचो रिसर वायटव्याचें रिसर जावन पावले हो म्हणलो असलेंच मन आमी आपणाव गरजी आयच्या काळार गरजेचें. जायते फावट आमकां दिसता कोणूय आमकां वायट करतलो आमी वायट वायटाक फारीक करुया आमी जैती म्हण जातली पूण जेजूची नदर घालुया वायटाक ताणें मोगान फुडो केलो आनी हो संवसार जिखून घेतलो. जायते आमचे सांगपक आसात तांचे जिखात तशेंच आडखड्यो प्रश्न ताका साबार तरी पूण ह्या वायटाक ताणें वायटाक फारीक करूंक ना देवाचेर पाठयले देवाच्या येवजणे प्रमाणे जियेले आनी बरेपणान ताका फारीक केलें आनी जैती म्हण जावन पावले. आयज म्हाका तुका जबाबदारी कसलीच दिल्ली आसा बरें आसा तें कर मन लावन कर वायट आसा जिवितांतलें काडून उडय आनी थंयसर थंयसर देव आसतलो देवाचें आसलें आमी दवरपाक जाय आनी थंयसर देवाचें आसलें आसतलें थंयसर वायटांतल्यान जिवन जायना. हाचें मिसान म्हणटकीर तेन्ना बरेंपण आपणावन आमी शिकून पावूं बरेंपण जीव पावूं आनी वायट जिवीत जिवीत आमी सोडून पावूं आमकां सगळें कुटुंब दवरून दिसा भेटेन पावया. आमी गीत घेवया सी दरिद्री. सर्वेस्वरा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणेचो योग मानून घेऊ
त्या योजनापूर्वी आमचे उत्पन्न शुद्ध कर आणि अवश्यकता मानता पुस्तकी जाऊन आमच्या कर्जाची पूर्ती आम्ही मागतो आहोत तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पूर तुमचे सोबे असू तुमचे सोबे असू आमची कर्जा उभारूया आम्ही सर्वेस्पूरात काय उभारता सर्वेस्पूरात आमचे देवा दिन वर्षया शांती करू प्रभु सर्वेस्पूरा पवित्र बापा स्वरूप पदवीधारायण संस्थांच्या देवा स्वरूप काळी आणि स्वरूप ताई जेजू ख्रिस्त आमच्या सुन्यावरती आम्ही तुका दिन वाचून पावो ओकायचो रितीचो आणि आमच्या फायद्याचो मोगान आम्ही ताचे मरण समरमता जिव्या वावरतान ताचे पुनर्जीवनपण परगुटता कीर परवशान ताचे महिमेहून येणे पत्रेकता देखून आता देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता स्वर्गाने संसार पडला तुझ्या वैभवा उत्सर्गीत गाजळसळीत सर्वेश्वराचे नावे येतात आकाशळीत उत्सर्गीत गाजळसळीत बापा परस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यान दडून इंदिनी पवित्र म्हणून आम्ही मागता जाऊ ती आमचा आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची खूण आणि बरोबर आपलेच भशेन फस्ट मरण सोसून घेवचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस या आनी खायात ही म्हजी खूण तुमचे पसर समजचे तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेज घेयात आनी आमी घेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक बरगाचें हें रगत पात्रांचें बोगसलें मेळच्या तुमचें पासत आनी समेज मनशें पासत तें बरोवतलें हें म्हज्या उगडासा करप पयलो सगळो तुम्ही पावडाचो बूक पूर्व घेया सुमया जेजू तुजें मरण आमी समरता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परवडटा तुज्या येण्यात आमी अतिरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरपणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडान रगत जेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो गूण आसलो आनी फ्रांसिस्क आमच्या बायडन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका आत्मी मोगान बाग सर्वेस्पुरा तुजे चाकुर्नी मोनिकाची काकूत कर एक म्हयनो अदय आदी तुवें तिका हे संवसारांत व्यापून दिली जशी पवित्र स्नाना बरोबर वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जाली पुनर्जीवनपणाचो भरवासो दर मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां आनी ज्येश्ठा कडेन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरजोडी तुमकां मोड पळोवन फावो कर हांगा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माहीत सांगात तुजे पोती भाग्यांचो जे भाग्य दोन दुधा आमी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्रांच्या सुखान तांकां वाटो तांच्या सगळ्यांत आज तुजी मोहिमा गावन तांकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता करपी देव जेजू करपी देव जेजू सांगता देव जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सर्वदा बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सदा सदा आमेन आमच्या सगुंडाच्या आज्ञा मनन धरून त्याने चिकलेल्या प्रार्थना म्हणूया आमच्या बाबा सुखींच्या
tuja nabudica, tuja razam kaju, tuži duši sa kaza, tuži sam sranca. Am zori svoga vrasa sam kaju, a njam njam čistu njam učita, tuži am čipat ka bogos, a njam kada njim polite naka, unvajta njam kaju. सर्वेश्वरा सर बैठकने अंकानी पर दया करण्याची विधान सवर्षाय अंकानी स्वर्गीच्या सुखाकडे आमच्या सद्गुंडाला जेजू ख्रिस्ताची येणे आम्ही भरवशान अतिरेकता तर अंकाचे उदार काकृतीन स्वरूप पदकातली सुटय आणि स्वर्ग आकाशातली वाटय सुम्या जेजू ख्रिस्ता तुम्ही तुझ्या दुर्दुता पुढे तुमका शांती दौरता म्हजी शांती तुमका दिता आमच्या पालकांचे नवी तुझे पवित्र सभेच्या गावटाचे दिष्टकार आणि तुझे कसे प्रमाणे तिका शांतीने आणि सुस्थिका एक बोटाने सांभाळ जो जियता राज पोचली जाय सस्नाच्या सस्ना सुमेची शांती सदा काळ तुमचे स्वामी असो तुमचे स्वामी असो एकमेका भगवान शांती. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची कपूत को देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची कपूत को देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती. ही देवाची शिले संसाराचे पाप काढतात शिलेच्या जेवणा कापल्यान सुगनी आम्ही सुपाती Sonia, tu e mai ciocit cu eu ce e mama Fabona, cu tu ce ai fac să trama ca bălă în Mocea Cezu, o povitră s-o înscăra, tu s-o da la cira sa e mână s-o atmanda. S-o plea văstu poros, tu s-o hamă cu tăta Cezu, întu ca mocea atmeam și vom cu hamă șeta. Ia pe la, tu ce bău molic mas robot, mocea și un zaina de cum. उत्मीक पणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका बँक मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कडसरून म्हाका केदीच निर्मू नाका आमी. आमी कित घेवया डी ए
प्रार्थना दाड बाबा तुझ्या पुताच्या उमळी कोणी रक्ताच्या जेवणा अनुभव आमकां तुझ्या जीवान नवी करताय परतून परतून ह्या जेवणान मुक्तीन वांटो घेवन शास्त्राचें सुख आमकां कात्रेन मेळोवचें कर हें आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सद्या वरवीं सर्वेस्पूर तुमचे सद्य आसूं सर पदवीदार देवपाक आनी पूर आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा नवीनाक्षी मागणी सासवत आदाराचे माई पडे म्हाका एका निर्भाग्या पात्या तुज्या पण्या लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विस्वास हे काकुतीचे माई सुसरे कर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पासादी आसल्या आनी बरवाच्या पात्याच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो हांव म्हाका मोगापासो जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पात्या जो जियेता आनी आपल्या प्रतिबिंबात तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गन देवाक दिता निलो देखून म्हाका ताची काबुतीन भोविस्वास तुजें प्राणी कात्री जशें हांव सोद मानतां म्हज्या सासणाच्या सांगोसनाची खोटा जायते पावली आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणा तुजे म्हजो दिन हांव सयत पडतलो हांव जाणा तूं म्हाका मजत केली म्हूण जर हांवें म्हजी बॅग तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण येता पात्राचे कारणी तुजो आदार म्हाका ना जाय म्हूण आनी इवाडो म्हूण म्हजो वतलो हो तर व्हरतो तो उपकार जो मागता तुजे कांय आनी हांव प्रार्थन मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोन उदीक करून हेमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारून आनी म्हणून तुका ही माई आदार म्हाका दी सासवत आदाराची माई दी नाका हांवें सांगून म्हज्या देवा आमी सासवत आदाराची माई नमन मरे कृपेन दुलले सर्वे स्पोर्ट्स जे काही आसा ऑस्ट्रेलिया मध्ये तो सुद्धा तांचो दोन तुझो खूप चेज सासवत आदाराची माई नमन मरे कृपेन दुलले सर्वे स्पोर्ट्स जे काही आसा ऑस्ट्रेलिया मध्ये तो सुद्धा तांचो दोन तुझो खूप चेज सासवत आदाराची माई मानमरी कृपेन बोलले सगळे स्पोर्ट्स जे काय आसा ऑस्ट्रेलिया मध्ये तू सुद्धा तांचो दोन तुझो खूप चेज भाग्यवती मरी आदार दी उत्कृश्टान संपकड्यान मजत कर असो काळजाच्यान माफ करचे पासून जा शहरातील देवाच्या मुळ्याची विनोद कर सगळ्या देवा पेटयलेल्या उस्तऱ्या पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासांचो आदाशिरो तुका केल्या आमचो आसलो हे सायबिणी प्रार्थया हे सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारी आमची माय करून सदांच जयार आमकां आदार दिवन तुज्या जपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो जावन तुज्या मायपणाचो आदाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाळ फळ तुजे सगळेचो तुझो जियेतान राज व्हड चलयताय सासनाचे राज सासना देवंतांक आशिर्वाद प्रार्थया प्रार्थना तुका सुमे देवा ह्या तुज्या चक्राक फाव कर सदांच भोगून कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी मनोबल आदारान भाग्यान सदांच आंकवार बरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाची कथितली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें धादसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगात ती जियेता आनी दासवत करता सासनाच्या सासना सासवत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवी देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुताचें
आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे व देव आणि सदांकाळ करू. आम्ही घेऊया E15.